देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक आपोवणें जायत्यांक दिलां पूण विंचून काडलें थोड्यांकच. वै जेजू क्रिस्त वो पारीन जेजूच्या राजा विशांत तो आमकां शिकोवन दिता. जेजूचें राज थंयसर शेळयेच्या जेवणाक आपोवणें दिल्ली आमी सुभागी म्हणून आमी जायते पटी म्हणटा. आनी ह्या शेळयेच्या जेवणांत आमी हर एका दिसा वांटेली जाता. ताची कूड आनी रगत आमी घेता म्हणटा, पूण सर्गींच्या त्या जेवणांत आमकां वांटेली करूंक जेजू क्रिस्त परत येता. आज आमी कितें उडासा काडटा तें सकड जेजू क्रिस्तान सांगिल्लें, कित्याक जेजू मेला, जेजू पुनर्जीवन जाला आनी तो परत येता म्हूण सांगलां. ताचे निरीक्षेन आमी कितें सकड करता गे जेजूचें तें क्रुसाचें मरण नियाळ करन, तें पुनर्जीवन पण नियाळ करन आमी कितें सकड करता तें शेळयेचें जेवणच तें आमी सुभागी म्हूण आपयता. पूण ताच्या की वर्त्या रितीन आमी सकड निरीक्षा दवरनासल्या एकल्यांकी कशें निरीक्षा जेजू क्रिस्त येता म्हाका आपोवन व्हरूंक येता म्हणून निरीक्षेन आसच्या हर एकल्यांकी आमकां हें भाग जावन आसा. वय ह्या रायाच्या ओपारीन कितें सांगता, रायाच्या पुताच्या लग्नाक जायत्यांक आपयलें, वोवळीक दिली, पूण थंयसर तें आपोवंक धाडटना तांच्या कामान ते मेतेर जाले आनी त्या सासणाक नास जाले. पूण थंयसर राज रस्त्यांनी गेलो आनी जायत्या जाणांक आपोवन हाडलें आनी थंयसर नेसापनांतलो एकलो दिसता रायाक आनी ताका काळोखाच्या कुडांत घालता. म्हळ्यार हाचो उद्देश कितें, हाचो अर्थ कितें, आमकां सगळ्यांकी ह्या एका जेवणाक आपयलां. वय आमी क्रिस्तांव म्हणटा, जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरली म्हणटा. आज आमची निरीक्षा कितें जावन आसा, जेजू क्रिस्त म्हाका आपोवन व्हरूंक येता आनी ताच्या त्या जेवणांत हांव भागीदार जाता म्हणून, सर्गींच्या सुखांत हांव भागीदार जाता म्हणून आमी जियोन आसांव गे, सर्गींची भुरगीं म्हणून आमी जियोन आसांव गे, सर्गीच्या राजाक वेचे आमी आमकां ह्या संवसारांत कितेंच ना बगर आमी पळयणारी म्हणून जियोन आसांव गे. जर तर जियोन आसांव जाल्यार आमकां तें आपोवन येता आसतना संवसारांत आमी बुडून वचना बगर त्या सर्गींच्या त्या निरीक्षेंत आमी रावता. थंयसर आपयलेले जायते जाण आसले, पूण तांणी तें होगडायलें. आमी आज होगडोवं नजो म्हणून बाप आमकां परत जागयता. कोणीय होगडाव नजो, कित्याक भावार्थान थीर रावंक आमकां आज आदार दिता. राज रस्त्यांनी जायते जाणांक वय आमी राज रस्त्यांनी भोंवून आसल्या, कित्याक आमी पातकी सैमांत आसल्या, पूण आमकां तें नितीवंतपण कोण भावार्थ दवरता, जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरता. दुसऱ्या खंयच्याय कामा वरवीं न्ही, आमच्या स्वंत खंयच्याय कामा वरवीं न्ही, बगर जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरल्याक मात्र तें नितीवंतपणाचें नेसाप मेळ्ळां. तें नितीवंतपण जावन आसा जेजू क्रिस्ताक नेसूंक जाला आनी जेजू क्रिस्ताक नेसून ह्या संवसारांत जियेत आसतना खंडीत आमकां सासणीक जिवीतचें खात्री आसा. कित्याक कोण जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरता ताका दंडन तीर्प ना म्हणून जेजू क्रिस्तान सांगलां. रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 8:1 वय आमकां दंडन तीर्प ना कोण भावार्थ दवरता. पूण जर तर नितीवंतपणाचें नेसाप दिल्लें आमी जर तर नेसूंक ना, तें थंयसर संवसाराच्या मेळेपणाक सोडून दिलां जाल्यार वा तें खाण आमी दवरलां जाल्यार खंडीत आमचो नास आसा. पूण बापाक कोणायक नास करूंक नाका. सकड मनशांनी सत जाणां जायच्यांनी तारण जोडीचें म्हूण बापाची खुशी. तर आज आमी खंय आसा म्हूण आमी पळोवया. जेजू क्रिस्ताच्या निरीक्षेन आमी जिवून आसांव गे. जर तर वय जाल्यार भोव आपुरबायेन तो आमकां चलयता, जर तर न्हय जाल्यार परत आमी पश्चाताप भोगून फाटीं येवया. आमेन.